प्रीतीच्या भाव बहिणींनो, प्रामाणिकपणान आणि जबाबदारीन केलेल्या वावरात मजुरी असताच. देव आमच्या हातान वावर घालता तेन्ना तो वावर शार्ती पावून आमकां कृपाय दिता आणि शेवटाक आमच्या वावराचो हिशोब घेवन जबाबदारीच्या आणि खात्रेच्या चाकराक इनाम फावो करता. आयच्या सेवा धर्माचो विशय शाबास बऱ्या आणि खात्रेच्या चाकरा ही वाखाणण्याची उतरां ऐकून आम्ही सगळीं आशेता. ती आमकां फावो जातली जाल्यार आमच्या भेसा आणि आपोवण्या प्रमाणे आमकां दिलेलो वावर आमी जबाबदारीन फुडें व्हरून आणि विश्वासीपणान ताचो फळ दिवन वावरची गरज आसा. आयचो आयतार विश्व गरिबांचो दीस म्हूण आमी संभ्रमता. पाप साहेबान नोव्हेंबराचे 19 2017 वर्सा विश्व गरिबांचो दीस स्थापलो आणि आपल्या संदेशान तो असो उद्गारलो: उतरांनी न्हय बगर करण्यांनी गरिबांचो मोग करुया आणि तांचे सवेक हुस्को दाखवूया. तर ह्या मिसा भेटेन वांटो घेतना आमचो वावर जबाबदारेन करून गरिबांक सगळे हुस्को दाखोवन देवाच्या तोंडातली वाखाणण्याची उतरां आयकून सदांच तयार आणि जागृत असून आमी कृपा मागूया. सुरुवातीचे गीत घेऊया. हिम नंबर 1, पेज नंबर 19. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रीतीच्या भयणान भावांनो, आमी सुरवातीच्या उतरांत ऐकला. आयज कॅथलीक इगर्जमार विश्व गरिबांचो दीस संभ्रमता. 3 वर्सां पयले हो दीस मानवंक आमकां बाबसाहेब फ्रांसिसान आपोवणें दिल्लें. ह्या 3ऱ्या वर्सा तो आमकां जण एकल्याक सिराकाच्या पुस्तकाचेर ध्यान मन दवरून आमचे हात गरिबां कडेन पाकोवंक म्हटल्यार तांकां आदाराक पावोवंक आपयता. आयच्या सेवा धर्मांतसून आमकां जण एकल्याक आमकां फावो केलेल्या देवान साबार देण्यांचो वापर करून ह्या गरिबांच्या जिवितांत नवसणी हाडूंक, तांच्या गरजाक तांच्या वेळार पावोवंक देवाची कृपा ह्या मिसा बलिदानांत मागोया. जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत फावो ते परी दिलेल्या तालेंतांचो बरो उपयोग करूंक ना. ही तालेंतां आमी तशींच गाडून दवरलीं आनी ह्या वरवीं आमी आमच्या जिवितान आयती रावंक ना. दिलेल्या देण्यांचो गरिबांसाठी वापर करूंक ना. त्या वेळाचो उगडास दवरुया. पातकाची दूख धरून देवा लागीं आनी पेल्या लागीं भोगसणे मागून म्हणुया: हांव पातकी जोर पुरवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटां धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हांव म्हजो अपराध, हांव म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन ती सदांच हांव वार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक
आणि तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुतवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां साशणाच्या जिविताक पावूं. देवाक अर्घ दिवन मोहिमा घेऊया. पेज नंबर 5. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तू सगळ्या देण्यांचो रोचणार आनी दोनी तुज्या असल्या दुनियेची सेवा करची म्हळ्यार आमचे पुण्य आनी शाश्वत सूख देखून तुजे भोक्तीन आमकां सदां संतोष मेळसो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशीन तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता साशणाच्या साशणान. आमेन. म्हणण्यांच्या पुस्तकावेले वाचप. एक सुगुणी वस्तुरी कोणाक मेळत, मोत्या परस परतें तिचे मोल. तिच्या पोतीचे काळीज तिचेर विस्वास दवरता. तिचे कडसून ताका खूब फायदो मेळटलो.
सगळ्या तिच्या जिवितान ताका नुकसाण न्हय पूण आदाव ती हाडटा. ल्हव आनी सूत ती सोदूंक भोंवता आनी ती आपल्या हातांनी मेहनतीन विणता. तिच्या हातांनी सदांच भोवरी आनी बोटांनी सदांच सुताची गाळी. गरिबांक ती आपले हात उगडटा आनी गरजेवंतांक ती पावता. सोबिताय फोटकिरी आनी सुरोपाय पोलकी. सर्वेस्पराची भक्ती करता ते उस्तुरीक वाखाणणी फावो. तिच्या हाताच्या फळांनी तिकाय वांटो दियात आनी शाराच्या दारवट्याशी तिच्यो कोरण्यो तिची वाखाणणी करून दियात. देवाचे उतरे. देवाचे वळखकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पुरी गावून जातलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती सदां ताच्या मार्गान चलतात ती खरेच भागी. तुझ्या हाताच्या कश्टांचे तुका खावंक मेळटले. तूं सुखेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. तुझ्या घराच्या वणटी भितर सोफोड दाकांचे वडी पुरी. फुलतली तुजी घरकान. जैतुनाच्या फांट्या सारकी तुजे भोवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यान असले भाग फावो जातले. सगळ्या तुझ्या जिवितान सियोनातान सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद घालूं. सुखेस जाल्ल्या जेरुसलेमान तुझ्या नात्रा पंत्रांक पळोवंक तुका फावो जा. पागेबोन पावलू तेसलोनिकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, खंयच्याय काळार आनी घडयेर हें घडटलें ते विशीं हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. कित्याक चोर जसो रातचो येता तसो सुम्याचो दीस येतलो म्हूण तुमी बेसबरीन जाणा. सोस्ती आतां भिरांत ना अशें म्हणटात थंयच आसतना बाळंतीचें वायट अकस्मात सुरू जाता तशें रावण आसलोले दिसवंतेन तांचेर येतोलें आनी तांतलो कोणूच सुटचो ना. तो दीस चोर कसो येवन तुमकां सापडोंक तुमी काळोखांत ना. भावा भयणीनो, तुमी सगळीं उजवाडाची आनी दिसाची भुरगीं.
आमी रातची आनी काळोखाची न्हय म्हणटोच हेरा भाशेन आमी न्हिदून आसचे न्हय पूण जागृत रावुया आनी खाण पिवण थोडें करुया. देवाचें उतवरें. देवाचे उपकार. सगळीं जाण उबी रावुया. सोमी म्हणटा म्हजे सोबे रावात आनी हांवूय तुमचे सोबे रावता. जो म्हजे सोबे निघून रावता आनी जाचे सोबे हांव रावता तो शुभां फळां दिता. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. मातेवा पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. पयशिल्या गांवांत बेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपूण हाडून तांचे लागीं आपली गेरेजकाय दिली. एकुडी सर्गीचे राज. एकाक ताणें 5 तालेंत दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1. जण एकल्याक आपली हुशारकाये प्रमाणे. मागीर तो भायर सरून गेलो. 5 तालेंत घेतलेले ताणें रोखडेच वचून ताचेर वेपार केलो आनी आनीक 5 जोडले. तेच परी 2 तालेंत घेतलेले ताणें आनीक 2 जोडले. पूण 1 तालेंत घेतलेलो ताणें वचून जमीन खणली आनी थंय आपल्या दुनियाचो दुडू पोत्तून लिपयलो. जायतो काळ बदलल्या उपरांत त्या चाकांचो धोनी पोत्तून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालेंत घेतलेलो तो लागीं सरलो आनी 5 दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा तुवें म्हाका 5 तालेंत दिलेलोय, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात. ताच्या दुनियान ताका म्हणलें, शाबास बऱ्या आनी खात्रीच्या चाकरा, तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रीचो म्हूण दाखयलोय देखून हांव ओगळ्यो वस्तू तुका पातयेतलो. ये आनी तुज्या दुनियाच्या सुखांत वांटो घे. उपरांत 2 तालेंत घेतलेलो तोय लागीं आयलो आनी ताणें म्हणलें, सायबा तुवें म्हाका 2 तालेंत दिल्लोय, तर पळय हांवें आनीक 2 जोडल्यात. ताच्या दुनियान ताका म्हणलें, शाबास बऱ्या आनी खात्रीच्या चाकरा, तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रीचो म्हूण दाखयलोय देखून हांव ओगळ्यो वस्तू तुका पातयेतलो. ये आनी तुज्या दुनियाच्या सुखांत वांटो घे. 1 तालेंत घेतलेलो ताणें लागीं सरून म्हणलें, सायबा तूं खोर मनीस म्हूण हांव जाणय. तुवें वोंपूंक नाय थंय तूं लुवताय आनी लुवंक नाय थंय तूं पुंजताय. देखून भियोन हांव गेलो आनी तुजो तालेंत धरणीक पुरून हांवें लिपयलो. हो पळय तो हांगा आसा, तुजो तो तूं घे. पूण दुनियान पोत्ती पाळून ताका म्हणलें, खोट्या आनी आळश्या चाकरा, हांवें वोंपूंक ना थंय हांव लुवतां आनी लुवंक ना थंय हांव पुंजतां म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. म्हणटोच म्हजो दुडू तुवें
सावकारा कडेन दवरूंक जाय आसलो आनी परतून येतोच हांव म्हजें तें त्या भायर कलांतोर हांव घेतलो आसलो. म्हणटोच ताचे लागचो तो 1 तालन काडून घेयात आनी 10 तालन आसात ताका दियात. कित्याक आसलेल्यांक दितोलें आनी तांची बोर जातली, पूण नासलेल्यांचें आसा तें काडटले. कित्याकूच उपकरून आसलेल्या ह्या चाकराक काडून भायर काळोखान उडयात. थंय लागीं रुदोन कोत्तली आनी दाट केल्लो केली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाटाई तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणांनो आनी भावांनो, आयज आमी साद्या काळाचो हो शेवटचो आयतार सोमरवता. येता तो आयतार जातली दाबाची परब क्रिस्तरायाची आनी त्या परबी वरवीं हे सेवा धर्माची वरोस आमी काबार करतले आनी रोखडीच आमी आगमन काळान भितर सरतले. आगमन काळ आमकां जेजूच्या येण्याचें रहस्य सोजमोन घेवंक आनी ते भाशेन आयती जावंक आमकां आपयता. आनी साद्या काळांतले हे शेवटचे 2 ते 3 आयतार आमकां खरीच भाशेन ह्या आगमन काळासाठी आमची तयारी करतात. आयचो सेवा धर्माचो विशय देखून ह्याच विशयाचेर आदारलो आहा. गेल्या आयतारा दीस आमी नियाळ केल्लो की सोम्यांक मेळोवच्या पासत आनी ताची जाणवाय आमच्या जिवितान अनुभवच्या पासत आमकां तयारी करूंक जाय आनी पाशियेंस दवरून ताका रावंक जाय. जाल्यार आयच्या सेवा धर्मांत आमकां जण एकल्याक चोत्राय दवरूंक, बरो वावर करूंक, सोमया पासत जायती पावटी जीव हुस्क्यान घालूंक आनी तेच भाशेन जागृत रावंक आयचो सेवा धर्म आमकां आपयता. आयच्या पयल्या वाचपान जें आमकां म्हणण्याच्या पुस्तकांसून घेतलेलें आहा तितूर आमी आयता एक वस्तुरे विशीं, जी वस्तुरी आपल्या दिसा दिसपट्या जिवितांत जायतो वावर करून आहा. असो एक वेळ देखून ना तिच्या जिवितांत जंय ती आपलो वेळ इबाड करता. बगर ती जतनायेन प्रत्येक वस्तूची काळजी घेवन ते भाशेन आपल्या जिवितांत बिझी आहा. आमी पळयता ही वस्तुरी इतलो सगळो वावर करून देखून गरिबांक पावता, गरजेवंतांक पावता आनी देखून ती जाता ताच्या घरकाराची एक भाशेचो मान. सगळो लोक तिचे विशीं नगरांनी तांच्या प्रवेशद्वाराचेर भासाभास करतात ह्या वस्तुरे विशीं आनी देखून तिच्या घरकाराक ती जाता एक आपुरबाय. तिचे वावर तिचो सगळो जो करता तो तोकूच तिच्या उतरा परास मालगडो जाता आनी देखून तिची गणना एका मालगड्या माणका पयशेन केलेली आहा. ही वस्तुरी अशी आहा जिची किंमत एका माणका परस चड आहा. इतलेंच न्हय तर ही वस्तुरी जाणवायेन देखीन बोललेली आहा. जाणवाय कसली? जाणवाय आमकां सांगता की जिव्या देवाचो तूं जर भिरांत दवरताय आनी ताच्या मार्गान चलताय जाल्यार तूं सुभागी. म्हटल्यारूच ही वस्तुरी आपल्या जिवितान सर्वेस्पर देवाक भियोन आपलो वावर करून आसा. दुसऱ्या शब्दान आमकां जण एकल्याक आपोवणें आहा ह्या वस्तुरेची जिविताची नादर मारून ती जशी आपल्या जिवितान आपलो वावर करून आसा, ती जशी आपल्या जिवितांत मेळिल्ली दानां दुसऱ्यांक वाडटा आनी ह्या वरवीं सोम्यांक मेळोंक आयती रावता, ते भाशेन आमी देखून आमच्या खाशा जिवितान हे भाशेन आयती रावंक जाय. ह्या वस्तुरेचें उदाहरण आमच्या मुखार दवरूंक जाय. जाल्यार आयचें दुसरें वाचप जें त्या सुनीकारांक बरयल्लें पयली चिटी वेलें
ह्या चिठींत आमी गेल्या आयतार दीस सजमून घेतला की बागेन पावलीची ही घडयेक ताच्या पयल्या चिठींतली एक चीट. आनी बागेन पावलो जेन्ना जेजूक अनुभवल्या उपरांत आपल्या जिवितान नवसणी घडोवन शुभवर्तमान पुरगटूंक लागलो. ताच्या जिवितान एक बरवसो आसलो, एक दृढ बावाट आसलो की स्वामी परतून येतलो. आनी हो बावाट तो लोकांक सांगतालो. तेसोनिकारान देखून हो बावाट दवरनासली. पूण जालें अशें की जेन्ना जेजू दुसरे फावट येवचो हा बावाट सजमून घेतना तो येयना, ताका लेट जाला. हे सजमल्या उपरांत जायते लोक घुस्पटले आनी हे लोक स्वामी येतलो त्या दिसा विशीं भिरांत काळजान दवरून रावूंक लागले. ह्या वेळार बागेवन पावलो ह्या लोकांक शिरकायणी करता आनी म्हणटा, न्हय त्या सोमयाच्या दिसाक तुमी भियोंक जाय, बाबा ह्या सोमयाच्या दिसा पासून तुमी तयारी करूंक जाय. त्या सोमयाच्या दिसा कितें जातलें, कित्यो खुणां आमकां पळोवंक मेळटल्यो, ह्या वस्तून घुस्पटून रावल्या परस आमी जर आमच्या जिवितान खाशे जिवितान जर चड एकल्यान तयारी केली जाल्यार आमी सोमयांक मेळोंक पावतले. जाल्यार बागेवन पावलो तांकां सांगता, ह्या सोमयाच्या दिसा विशीं घुस्पटून रावनाकान, हुस्को दवरूं नाकान, बरोबर ह्या सोमयांक मेळोंक तुमचे जिवितान तुमी आयती रावा. तो म्हणटा जागृत रावात आनी हेर लोकां भाशेन न्हिदोंक वचनाकान. हेर लोक न्हिदोंक वेतात कित्याक तांकां खबर ना तांणी आपल्या जिवितान कशी तयारी करूंक जाय ती. पूण तुमी आतां क्रिस्ताची आहात, उजवाडाची भुरग्यां. तुमी तुमच्या जिवितान कितें करूंक जाय, तुमच्या जिवितान तुमी आयती रावंक जाय. आनी होच विशय आमी आयच्या शुभ वर्तमानान देखून पळयता. जेजू दाखल्यांसून ओपारींसून खिरीतपणी लोकांक शिडकायणी करता. जेन्ना काळ सरतलो, वेळ काबार जातलो आनी परतून सर्गीचे रास तापतले तेन्ना कितें जातलें. बागेवन मॅथ्यू खेरीत भाशेन आपल्या शुभ वर्तमानान जेजूचे 5 शर्मांव आमकां सादर करता. आनी आयचे वाचप हे शेवटच्या शर्मावांसून घेतलेले आहा. आनी ह्या शर्मावान चड करून जेजू 3 वेगवेगळ्यो ओपारी सांगता. तातली पयली ओपार आमी कालच्या आयतारा दीस आयकल्या, शाण्या आनी पिसाट आंकवारींची. जाल्यार दुसरी ओपार जी आयच्या दिसा आमी घेतल्या ती तालेंताची आनी ताच्या उपरांत आसा ती शेवटची मुणसुबेची. ह्या 3 वेगवेगळ्या ओपारींसून बागेवन मातेव आमकां खिरीतपणी न्हय संवसार काबार जातलो तेचेर नजर मारूंक आपयता, बरोबर आमी आमच्या खाशा जिवितान आयती जावन आमकां आपयता. ह्या संवसारान जायते प्रॉफिट्स, जायते प्रवादी येयल्यात, जायते भाकणार येयल्यात सांग हांव तुमकां जेजू दाखयता. आनी चड करून हे सगळे भाव आनी भयणी जे शुभ वर्तमान पुरगटूंक सोदतात, हे लोक फकत आमकां हो वेळ लागीं पावला हाचेर नियाळ करूंक आपयतात. कोण सांगना हो वेळ केन्नाय येवंक हा. पदवेदार देवान तो उक्तापो आमकां करूंक ना, बरोबर आमकां उक्तापे केला ते आमची जिवीत आयते करूंक. आनी देखून बागेवन मातेव खेरीत ह्या ओपारी वरवीं आमकां ह्या सोमयाच्या दिसाक आयती रावंक आपयता. आयच्या ओपारीन खेरीत भाशेन जेजू अशा जुदेव लोकांक चड करून तांच्या धर्माच्या मुखेल्यांक शिडकायणी करता की तांणी आपल्या जिवितान जायते तालेंत मेळयलेले, पूण ह्या तालेंतांचो तांणी वापर करूंक ना. हे तालेंत म्हणजे कितें? ग्रेक भाशेन तालेंतॉन म्हटल्यार अशें जंय जायती वर्साची केलेले काबाड कश्ट करून लागीं केलेले पयशे. तर म्हणूंक जायत लागीं लागीं 20 वर्सां अदीक एखाद्या मनशान सदां वावर केल्या उपरांत एकठांय हाडटात ते पयशे, जावं ते भांगारान जावं ते रुप्यान. 20 वर्सां मनीस काम करता आनी एकठांय करता. म्हणूंक जाय दुसरे विचारवण म्हणटात ताच्या पुऱ्या जिविताची मिळकत. म्हटल्यार पुऱ्या जिवितान ताणें कितले कमयलेले ते एक तालेंट जाताले. आतां जेजू ह्या ओपारींसून सांगता 3 सेवकांक हो मनीस कितें करता, आपली गिरेस्तकाय वाडटा. 5 तालेंत दिता म्हणजे 5 वेळार मनशान कमयिल्ली मिळकत
तेका दिता. इतली गिरेस्तकाय तेका म्हणूंक जाय लागीं लागीं 6,000 दिनारी. जेजूच्या टायमार ताची जर आमी तुलना केली जाल्यार 6,000 दिनारी इतली व्हडली मिळकत, इतली व्हडली गिरेस्तकाय 5 तालेंतां वरवीं एका मनशाक दिता, दुसऱ्या मनशाक 2 दिता आनी तिसऱ्या मनशाक 1 दिता. पयलीं 2 मनशां तेचेर वावर करतात, वेपार करतात. 5 तालेंत आसलो आनीक 5 मेळयता, 2 तालेंत आसलो आनीक 2 मेळयता. पूण पळयात तिसरो सेवक ते व्हरता, जमीन खणटा आनी ताच्यान ते लिपोवन दवरता. आनी जेन्ना दोनी येता परतून तेन्ना हो सेवक ताका सांगता की तूं खोर मनाचो देखून हांवें तुजें तालेंत लिपोवन दवरलें, हें आसा तशें हांव तुका दिता. ह्या ओपारींसून जेजू खेरीत भाशेन आमकां न्हय आमच्या जिवितांत आमी दिलेल्या तालेंटाचो कसो वापर केला, कितें मेळयलां तेचेर नियाळ करूंक आपयता. बरोबर ह्या तालेंटाचो आमी कसो वापर करूंक जाय आसलो म्हटल्यार आमी आमच्या जिवितांत ह्या तालेंटाचे फावोतीपुरी वापर करून ते तालेंट उजार केला, आमी सक्रीय रावल्या, काय ह्या तिसऱ्या सेवका भाशेन आमी लेझी जाल्या, आमी बेजोड मनाची जाल्या, वावर करूंक पावना आनी आसलेले तालेंट आमी लिपोवन दवरला. ह्या ओपारी वरवीं जेजू खेरीत भाशेन ह्या जुदेव लोकांक, ह्या धर्माच्या मुखेल्यांक सांगूंक सोदता की तुमकां सर्वोपदेदार देवान समृद्ध फाव केलेली, सगळे धर्माचे पुरे तालेंट तुमकां दिलेले, सगळे गिन्यान तुमकां दिलेले. ह्या गिन्यानाचो वापर करून तुमी आनीक जायत्या लोकांक देवाशी हाडूंक जाय आसलेले, पूण तुमी ते करूंक ना. तुमी त्या तालेंटाचो गैरवापर केलो, म्हटल्यार तुमी ते तालेंट लिपोवन दवरले. यू डीड नॉट टेक रिस्क. तुमी तुमच्या जिवितांत रिस्क देखून घेवंक ना हे तालेंट वापरून. आनी देखून दुसऱ्या शब्दान सोमयाच्या येण्याक तुमी फावतीपुरी आयती जावना. आयज इग्रोजमात विश्व गरीब दिन साजरो करता. पापसाय फ्रांसीस खेरीत भाशेन हे 2017 सालांत हे विश्व गरीब दिन ताणें सुरू केलो. आमकां परतून एक पावट गरीब लोकांचेर आमचें ध्यान आनी मोन दवरलें. जेन्ना तो पापसाय जालो ताणें आपल्या जिवितांत फ्रांसिसाचें नांव घेतलें. तातूंत फ्रांसीस गरिबांसाठी वावुरलो. 13व्या शतकांत तो जियेलो. आपलें जिवीत गरिबांक पासत भेटयलें. मागीर फ्रांसिसान आपलें नांव फ्रांसीस घेतलें कित्याक ताका जाय गरिबांक पासत जियेलें. आयज तो म्हणटा की ही इग्रज गरिबांची इग्रज जावन आसा. द चर्च ऑफ द पुअर. आयज ताच्या पावलांनी पावलां घालून आमकां जण एकल्याक आपोवणें आहा. आनी ह्या वर्सा खेरीत भाशेन 2020 सालान घेवन फ्रांसीस आमकां एक बरो संदेश दिता आनी तो म्हणटा की तुमचे हात भायर काडात आनी गरिबांक आदार दियात. स्ट्रेच आउट युअर हँड टू द पुअर. सिराकाच्या पुस्तकांतले 7वें अविस्वारांतले 32वी ओळ घेवन बाप खेरीत भाशेन आमकां जण एकल्याक उलो मारता गरिबांक पावोवंक. आयच्या पयल्या वाचपान देखून ते वस्तुरे आपल्या जिवितान वावर केल्या उपरांत आपले हात गरिबांक पासत तापयले तांकां आदार दिवंक. आयज बागेवन बाप आमकां सांगता की जेन्ना आमी आमचे हात भायर घालता लोकांक आदाराक दिवंक जाता एक खुणा आमच्या इश्टागतीची, मोगाची आनी समेटाची. जेन्ना आमी हात कोणाक तरी दुसऱ्याक दिता त्या मनशाक ताच्या जिवितान घटाय येता. जेन्ना तो मनीस कश्टान सांपडलेलो आहा, दुखेन सांपडलेलो आहा, तेका आमी आदार दिवंक पावता. कोविड-19 ह्या पेसपिडे वेळार जेचे पासून आमी आयती नासलेल्या असल्या वेळार जेन्ना लोकांनी आपापले हात भायर घाल्ल्यात आनी लोकांक आदाराक पावल्यात, ह्या तांच्या वावरा वरवीं एक भाशेचो मोग आनी मोयपास ह्या जिवितान आमकां अनुभवूंक मेळ्ळो. जंय आमचें जिवीत अंधाराचें जाल्लें थंय उजवाड आयलो. आमी ह्या दिसांनी दिपावली ह्यो सोमरमतल्या हिंदू फेस्टिवल आमच्या भारताच्या संस्कृतींतलो हो प्रकाशाचो उजवाडाचो सोमरम. जेन्ना आमी गरिबांक आदार दिता तेन्ना आमी तांच्या जिवितान उजवाड हाडटा. आमकां खरेपणी सांगूंक जाता आमी तांचे बाराबर दिवाळी साजरी करता. आमकां जर खेरीत भाशेन जर ह्या पाप साहेबाच्या संदेश काळजान रिकोवन खेरीतपणी ह्या संवसारांक उजवाड हाडूंक जाय
आमी ह्या वावरांचो आमकांच आयती करतल्या सोमयाच्या दिसा खातीर. देखून आयचो सेवादोर आनी ह्या सेवादोरमान आमी पळयता ही सगळीं वाचपाक केली भाशेन आमकां जण एकल्याक आयती जाण आपयतात, तयारी करून आपयतात. पयल्या वाचपान ती वस्तुरी आपल्या जिवितान दीस रात वावुरता आनी गोरगरिबांक आदार दिता. ती शाणी वस्तुरी भाशेन आमकां जेवन आपयलेले आहा. दुसऱ्या वाचपान भागीन पावलो जसो सांगता की तुमी तयार रावात, जागृत रावात. स्वामी केन्ना येतलो तो तुमी न पळत. आमकां जण एकल्याक आमच्या जिवितान ह्या वावरा वरवीं आयती जाण आपयलेली आहा. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांसून किरीत भशेन जेजू आमकां सांगूंक सोदता की आमी आमच्या जिवितांत जतनायेन वागोवंक जाय, आमच्या जिवितांत रिस्क घेवंक जाय. जी तालेंत देवान आमकां दिल्यान ती दुसऱ्याच्या गरजा पासत वापरूंक. आनी भाग्यवन बाप आयच्या ह्या विश्व गरीब दिना निमित्तान आमकां दिता त्या संदेशान दुसऱ्या सोवे मदतीचो हात फुडें फाकोवंक, गरिबांक आदार दिवंक आपयता. म्हटल्यार ही सगळो सेवा धरून आमकां एकूच मंत्र दिता, एक वायस थॉट दिता की सोमयाच्या दिसाक आयती जावचे पासत आमी आमची तयारी करूंक जाय. हे मिसा बलिदानान मागोया आमकां जण एकल्या खातीर घटाय आनी देवाचो पवित्र आत्मो की आमी ह्या मिसा बलिदानाच्या कृपेंतल्यान आमच्या सोमयाच्या दिसाक आयती जावंक पावूं. आमी आमचो भावाट उचारुया. सोत मानता देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो. हांव कुवार मारीन थंय जल्मलो. पोंस पिलाताक ताणें क्रूस सोंसलें, ताका क्रुसार चोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मगो देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्यार बसला. थंय ताण जिवेन मेल्ल्यांची मंजुरी करूंक येतलो. सोत मानता पयलोत्म्यान कातोलीक पयलीं सगळे वखदाचो एकठार, पात्राचे भोगसणे, कुडीचे जेवणपण, साशणाचे जिवीत. आमेन. देव आपले पुरचेक सांडिना आनी सोडचो ना. ताचेरूच बाबाट दवरून आमी जियोंक, आमच्या गुणांचो बरो उपयोग करूंक आनी गरिबांचोवे हुस्क्यान जियोंक कांय गरजो आमी बापा मुखार दवरुया. धन्य देवा, आमच्या धार्मिक फुडाऱ्यांनी पवित्र सभेच्या वावरान परजेचे गुण मिसळ करून आणि गरिबांच्या हुस्क्यान तांकां वाडोवन तुजी कृपा तांचेर होत म्हूण मागता. बापा, आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी परजेचो फायदो काढून तांकां फटोवंक न्हय, पगार समेस्तांच्या आणि अधिक करून गरिबांच्या बरेपणान आणि उदरगती पासत वावरून तुजी जाणवाय तांकां फावो कर म्हूण मागता. सर्गीच्या बाप्पा, आम्ही समेस्तांनी तुवें दिलेले गुण तुझे वर्ते मोहिमे आणि समेस्तांच्या बरेपणापासून वापरून आणि गरजेक सापडलेल्यांच्या आदाराक आमचे पावल फुडें मारून आमकां तुझ्याच उर्बेन भर म्हूण मागता. बापा, तरेकार गरजेक सापडलेल्यान, कश्टावतेल्यान, जिवितान सांडलेल्यान आणि एक सुऱ्यान तुझी घटाय, पेकवणी, आदार आणि मनशा कडल्यान फावो तो सहकार तांकां मेळोवन तुजी कृपा आम्हा सगळ्यांचेर होत म्हूण मागता. आमच्या किरकोळ गरजा खातीर मागोया. भोवकापुतीच्या बापा, ह्यो किरकोळ गरजो आमी तुजे मुखार दवरता. त्यो तूं दयेन आयकून घे आनी आमच्या चड करून कश्टांच्या वेळार
हुस्केच्या वेळार तूं आमकां पाव हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मिरवणुकीचे गीत घेऊया. हिम नंबर 151, 151, पेज नंबर 92, 92. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोरपोत पिता देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी मनान आमच्या आनी आपल्या पवित्र सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुका भेटयता ते देण्या वरवीं तुजी बरी भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळज बारुया. आमी ती सर्वेस्पराक काळ करता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक पाव. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोत बेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्वकालीन सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोबे आमी जियेता, भोंवता आनी आसां आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता. गोबोर सासण्याच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जीवन केलोय. ताच्या पुनर्जीवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतलां. देखून सासणांक आमकां मेळटलो तो पास्काचो बट भोगूंक आमी भरवशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुजे अजापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच गोश्टेन गोश्ट मरोन सोसून वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत
समर्पणची. तेचपुरी जेवण जातोच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी साशणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो घोट पोर घोटुया. सुन्याची सुवाळी होता आनी एका शेतले पियेता. तितले सावळी तूं वैभवाने सो, आमी तुजें मरण उरता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणेची काल्स आमी तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मातसो मेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापाक, ऑर्गन आमच्या गवळी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्याचो मेस्तांक तुजे पुरसुळेक मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमाचो मेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मारी देवाची माई सांगाती, भाग्यवान सुजैतीचो पती, भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर साशणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बाबा, सोर वंदनांनी वैभव तुका साशणाच्या साशना. आमेन. आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बाबा स्वर्गीचा, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इलाज आज आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायण्यान पडों दिनाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासो वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सहजकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशेन वतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमये जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्ताचेर तिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय साशणाच्या साशणान. सोमयाची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं. आमी एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. Devaचे
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी सोम्या तूं म्हजे भितर म्हाका पावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली प्रसाद गीत घेऊया हिम नंबर 191 191 पेज नंबर 113 113 उत्मीक कुमन्यावाचो आक्त म्हज्या जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाचीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू हांव तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक आशेतां ह्या वेळार तुजे भोव ओमडीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी तुका हांव वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मी नाका आमेन. प्रार्थना प्रितीच्या बाबा ह्या संस्कारान आमी जेजूचे मांस आनी रगत घेतला हे संस्कारलेले जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचे म्हूण ताणें फरमायलां ह्या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. कोरोना विशाणूंतल्यान सुटकेचे मागणे हाच्या फाटल्यान म्हणात सोर पदवीधर आनी काबुतीच्या देवा सोर पदवीधर आनी काबुतीच्या देवा तूं तुजो मोग तूं तुजो मोग
सगळ्या संसाराक सगळ्या सुवातेर दाखयताय आमची मागणी दोन आयकून घे ह्या संसारान जायत्या सुवातेर कोरोना विषाणू जायतो लोक बाधित जाला आमी तुजे लागीं ह्या रोगाचेर बेगीच्या बेगी उपाय मेळचे पासत आनी जी ह्या रोगान पिडेस्त आसात तांकां बेगोनी मेळची म्हूण नम्रतायेन मागता ह्या रोगाचेर उपाय सोडून काडटल्या दोतोरान पासत आमी मागता तांकां ते बेगीनूच मेळचे तेच भाशेन सरकार आनी मनशाच्या सावधी पासत वावुरतेल्या भावा भाय भयणींनू मनशाच्या बरेपणा पासत सदांच बरी पावला फुडें मारचे म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोम्या आसूं सोरपोत वेदांते बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशीर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार. शेवटचे गीत घेऊया. हिम नंबर 261 पेज नंबर 154 154.